लहान भुरग्यांक सुद्धा आमचे सरकार किंवा केंद्र सरकार त्यांच्या आरोग्याच्या दृष्टिकोनातल्या आज उदार घेवपाचे पावलं मारिल्ले आसा. ज्या वेळाचेर आमी सामान्य मनीस म्हणून एक विचार करतात त्या वेळाचेर आरोग्य हे खूब महत्वाचे आसा. आरोग्य जर बरें ना तर मुखावयल्यो काही गोष्टी करपा खातीर आमकां ते खूब अवघड आसा. आणि म्हणूनच म्हणिल्लें आसा हेल्थ इज वेल्थ. हेल्थ सारखें आसलें जाल्यार वेल्थ आमी कितलीय कमोवपाक शकता. देट मे बी इन टर्म्स ऑफ इन कायंड ऑर एज फार एज फायनान्शियल पार्ट. पूण सगळ्यांत मोठी वेल्थ जर कितें जर आसा जाल्यार ती मानसिकी जाता. लेस देन 5 इयर्स ल्हान भुरगे जे आसता ते खुबशे एका वर्सान आमच्या देशांत 1 लाख भुरगे मरतात. सो आमचो एम हो प्रोग्राम करून एम असो आसा की एकूय भुरगो 0 डेथ फ्रॉम डायरिया म्हणल्यार संडास जावन कोणी मरपा जायना ते आमचे उद्देश आसता. म्हणून आमी हे प्रोग्राम हांगा करता लोकांक आनी मातशें अवेरनेस क्रिएट करता की संडास जाल्यार कितें करपाचें प्लस स्वच्छता टॉयलेट यूज करपाक जाय हे सगळे बारीक बारीक गोश्टी आमकां खबर आसता पूण आमी सारके करिना म्हणून आमचे भुरगे सीक पडटा तेका संडास लागता आनी मागीर त्रास जाता. सो हे सगळें न जावपाचें आनी लोकांक कशें आनी एन्थुजियजम वाडोवपाचो हो प्रोग्राम आनी हें करपाक ते आमी ट्राय करता. हे 15 दीस 15 दीस न्ही मागीर आमी वच वच चालू आसता पूण हे 15 दीस आमी चड तेजेर लक्ष दिता आनी भुरग्यांक आनी आवय तेंच्या आवय कोण कॅर टेकर आसता आवय आसता बापूय आसता तेंकां आमी शिकयता.